देव बरी सांज दिवं सगळ्यांक तुमकां. आमी ह्या वेळार सणेच्या वेळार आयताराचे मीस आमी समोरूंक तयार जाता. भावार्थान बरवशान देवाक दिन वचून नार्गां दिवन हो समोरूम आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी. आमचे अस्मेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमची सवी आसूं. मोगाल भावां भयणीनो, आमकां सगल्यांक देव आपयता वेगवेगळे तरेन, वेगवेगळे सुवातेर, वेगवेगळ्या मनशां वरवीं. आनी आयचो सेवा धर्म आमकां हो देवाचो उलो वळखून जिवितान ह्या उल्याक पाळो दिवंक आपयता. हें आपोवणें तर आमी पाळटल्यांव जाल्यार आमकां आमचें सदांचें समाधानी जिवीत सोडून नवें मन आपणावंक गरज. देवाच्या हे उल्याक सोबता तसलें जिवीत जियोंक आमकां दर एकल्याक हे मिसाचे भेटेन कृपा आनी बळ मागुया. खरेंच आमी देव आमकां आपयता जाल्यार जायत्या बसांनी आपल्याशी रावंक, अनुभव दिवंक, आमचें जिवीत सुदीक क्रेस्त करूंक. पूण जायत्या बसांनी आमी देवाचेर एकामेकाचेर अवमान केल्यात, देवाचो उलो आयकून घेवंक ना. आमी देवाची देणी चुकयल्यांत आनी भाशेन देवाचेर एकामेकाचेर आनी आमचे पुर्यान अवमान केल्यात. तांचो उगडास करून दूख धरून बोगसळे मोग आमी तयार जावया. कोणती बरीत कर्जान बरोबर म्हणुया. हांव पदकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पसत बेगीन सदांच वार मारयेक सगल्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. त्रिएका देवाक वाखाणून बराबर म्हणुया. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पसत
आमी तुका वाकणटाव. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाची शिडी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्मे संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सूर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पोरचीची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर आनी आमकां अनुभव दिवन तुज्या आसण्याचो उदीक आमच्या जिवितांत ग्रेस करूंक, तुज्या देळ्यांनी भरूंक तूं आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. देवाची आर्क पेट दवरलोली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानान सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. ताणें जाप दिली, ओ पळय आसा. आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हटलें, ओ पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयला. एलीन म्हटलें, हांवें तुका आपोवंक ना, वचोन न्हीद. तो वचून न्हिदलो. आनीक फावट सर्वेस्परान म्हटलें, सामुएल, सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयला. पूण एलीन परतिपाल केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक अजून वळखो नासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हटलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय. सर्वेस्पर भुरग्यांक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हटलें, चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सरशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेताना सर्वेस्पर ताचे सवें आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावंक दी. बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक येतां. सगलीं म्हणुया, बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक येतां. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां. आमच्या देवाचें किर्तन. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक येतां. योद्न आनी बेटोन्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हटलें, हो पळय, हांव येतां. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक येतां. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या गोंठांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा, म्हज्या काळजांत तुजे समृद्धीचो हांव मोग करतां. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक येतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेंत हांवें परगोट केलां.
म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. जाबाब, बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येतां. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें पयल्या चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, मनशाची कूड पोजोडपणाक न्हय पूण सोम्याक आनी सोमी कुडीक. देवान सोम्याक पुनर्जीवन केलो तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जीवन कोत्तलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नकळत. सोम्या कोडे एकटवता तो ताचे कोडे एकूच आत्मो जाता. पोजोडपणांतली कोडसोरात मनीस कोत्ता ती हेर सगलीं पातकां कुडी भायलीं, पूण पोजोडपण कोत्ता तो आपलेच कुडीचेर आड पातक कोत्ता. तुमची कूड देवा कोडचो तुमी घेतल्या आनी तुमचें सोवें तिकाण करून जेतोल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नकळत. तुमी तुमचींच न्हय, व्हड किंमत दिवन ताणें तुमकां विकती घेतल्यात. म्हणटूच तुमचे कुडींत देवाक मोहिमा दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक सुकली उबी रावया. Soy sorbes barak, soy sorbes barak, soy, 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 soy. Soy sorbes barak, soy sorbes barak, soy, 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 soy. आमकां मेसायस म्हणजे देवान मागलेलो मेळ्ळा. कृपा आनी सोत ताचे वरवीं आयल्यात. Soy sorbes barak, soy sorbes barak, soy, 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 soy. Soy sorbes barak, soy sorbes barak, soy, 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 soy. सर्विस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआं पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या दोगा शिसां संगाती नव्यांतूय आसलो आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनी म्हणलें, ओ पळयात देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वडोन आनी आपणा फाटल्यान येताले तें पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां म्हणलें, यात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती स्वात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 वाजलोलीं. जुआंची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमोन पेद्रूचो भाव आसलो. जुआंची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमोन पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा सिमोनाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियस म्हणजे देवान मागलेलो मेळ्ळा. ताणें सिमोनाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं सिमोन जुआंचो पूत, ताका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे खोडप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. बकांनी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिच्या भयण भयणीनो, आमचें जिवीत म्हणल्यार एक उमाणें. केन्ना कितें घडटा, कितें जाता, कोण आपयता, कोण धांवता, कोण भोंवता,
आमकां जायत्योच तसल्यो आयकूंक येतात, आमच्या जिवितांत घडटात, पूण देव केन्ना आपयता हें मातशें गोमोक आमकां आड करूं लागता. तेन्ना म्हज्या इश्टानो, आयचे दीस आमकां साबार वेसच्या मनशांक आपुणूय आयिल्ले आमकां दिश्टी पडटात. पयल्या वाचपांत सामुएल हाची खबर आमकां मेळ्ळ्या. तो न्हिदलेलो आसलो आनी त्या काळार एली हो याज्ञीक आसलो आनी तो तशेशी देव मंदिरांत न्हिदतालो. आनी अकस्मात एका रातीक ताका कोणा सामुएल सामुएल हो ताच्या कानार ताळो पडलो आनी तो समजलो एली आपल्याक आपयता म्हणून धांवलो ताजेशी आनी सायबा कितें जालें, कित्याक तूं म्हाका आपयताय? एलीन ताका सांगलें ना हांवें तुका उलो मारूंक ना. न्हिदोंक गेलो न्हिदोंक गेलो. नव्यान ताका होच ताळो आयकूंक आयलो. नव्यान तो धांवलो. तशें न्हिदोन राव येताले कोण आपल्या मातशें वगो राव, हांव न्हिदलोलो हांव मातशें. ना, आपयलो ताका दुसरे फावट धांवलो तो. आनी त्या एलीन ताका सांगलें ना, हांवें तुका आपोवंक ना, पूण तिसरे फावट तुका तर कोणें आपयलें, तूं असो जबाब दी, उलय सुमया, तुजो चाकूर तुका आयकता. कित्याक एली समजतालो ही घोडी हें जायत म्हूण, हो ताळो जायत म्हूण सर्वेस्परा देवाचो सर्वेस्पर देव घोडे ताका आपयता जायत. आनी म्हज्या इश्टानो, खरीच एलीन जें कितें चिंतलेलें तें घडलें. सामुएलाक तिसरे फावटी आपयलो, सामुएल सामुएल. आनी ताणें म्हटलें उलय सुमया, तुजो चाकूर तुका आयकता. आनी देव ताच्या लागीं उलयलो आसतलो. आनी उपरांत ह्या पुस्तकान आमकां मेळटा की तो देवाचें उतर आयकूनच देव मंदिरांत आपले दीस सादतालो. शुभ वर्तमानांत आमकां एक खेरीत अवचीत घडणी मेळ्ळी. दुबावरी जोआन बातिस्त लोकांक इस्नान दितालो आनी ताच्या बरोबर ताचे जायते शीस आसले. आनी ताणें सांगलेलें हांव इस्नान दितां उदकाचें, तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान दितलो, कोण एकलो येतलो. हांव तुमकां पिराचिताचें स्नान सांगतां, तो तुमकां जिविताचें स्नान दितलो. आनी भशेन तो म्हज्या आदीं आसा, तो म्हज्यान व्हडलो पूण म्हज्या उपरांत येतलो. तो वाडूंक जाय, हांव उणें जावंक जाय. हें ताणें जायतें आपल्या शिसांक ताणें शिकोवन दिल्ली जेजूची, मेसियसाची. आनी खरेंच जेन्ना जेजू ह्या वाटेन असो वेतालो, ताणें सांगलें हो पळय तो हांव तुमकां शिकयतालें पळय, हो तो. आनी दे वॉज सो मच टेकन अप बाय दॅट दे कूड नॉट स्टे वीथ जॉन. जोआशी रावंक ताच्यांनी आनीक जालें ना. ते गेले जेजूशी. जेजू फाटल्यान वचूंक लागले. सो मातसो जेन्ना जेजू फाटल्यान येता ते पळोवन जेजू ताका म्हणलें तुमकां कितें जाय? बिकॉज दे हॅड हर्ड अ लॉट अबाउट जीजस. जोआन बातिस्तान ताका जायतें सांगलेलें, बऱ्यो वस्तू, गूड थिंग्स, सम रियली वंडरफूल थिंग्स, अजापाच्यो वस्तू कश्यो. आनी दे वॉज सो हॅपी, दे वॉन्टेड टू गो एंड बी विथ हिम. आनी ताणें विचारलें तुमकां कितें जाय? ताणें सांगलें गुरुजी तूं खंय रावताय? आमकांय तुज्या फाटल्यान येवपाक जाय, तूं खंय रावता तो पळोवपाक. ताणें म्हटलें येयात आनी पळयात. दे डीड नॉट से वेर आय एम स्टेईंग, वेर यू वर स्टेईंग. नो, हांव आपलें घर अमक्या वाड्यांत पडटा, अमक्या बिल्डिंगांत पडटा, अमके सुवातेर पडटा, कांयच सांगूंक ना. कम एंड सी, कम एंड सी. This was nothing but come and have an experience. यात आनी पळयात, तुमी कितें चिंततात तें यात आनी पळयात. ताच्या मनांत घडी जायते भाशेन वस्तू आसलेल्यो आसतल्यो. शुभ वर्तमान म्हणटा ते गेले आनी जेजूशी रावले. आख्खो दीसभर तांणी जेजू सारलो आनी सांजे वेळार ते पत्ते आयले. आय एम क्वायट शुअर दे मस्ट हॅव बीन रियली एन्चांटेड. जेजूशी वचून रावन थिंगा दे मस्ट हॅव फावंड कंप्लिटली डिफरंट एक्सपिरियन्स. ताच्या जिवितांत ताका अनुभव मेवलो आसतलो वीच दे कूड नॉट थिंक वॉट इट वॉज. दे वॉन्टेड टू शेअर वीथ समबडी. जॉय शेड आ डबल्ड. ताणें तांतलो एकलो आंद्रे, सिमांव पेद्रूचो भाव, आनी ताणें आपल्या भावाक सांगलें जाणें तूं आमी काल जेजूशी गेले आनी रावले. वॉट एन एक्सपिरियन्स वी हॅड मॅन. वंडरफूल. वॉज सो हॅपी. वॉज थ्रिलिंग एक्सपिरियन्स.
सो मच सो म्हज्या इश्टानो ताका सांगूनच कबार करूंक ना. ताका जेजूशीन ते घेवन गेले so that he also may have the same experience, that he may taste how sweet, how good is the Lord. ताकाय व्हेलो आनी ताचे जेसून पेद्रूकूय he had another extraordinary experience. तो थिंयसर गेलो and he must have really, Jesus saw him with a different eye. आनी तो गेलो सिमांक ताणें सांगलें, सिमांव, I have got a plan for you. God, my Father, has a plan for you. You see, you will be called Cephas. तुका खेरीत नांव घालचें आसा. खंयच्याय बारा शिसांक पर्यंत ताणें विचून काडूच कोणाक दुसऱ्याक नांव घालें ना. पेद्रूक ताणें नांव घालें. तुका नांव घालचें आसात केफस. केफस म्हणजे खळप, रॉक. आनी म्हजे इश्टानो, they had wonderful experience. आयज म्हजे इश्टानो, आमच्या जिवितांतूय we must have had lot of experiences, sweet and bitter, good and bad, pleasant and unpleasant. We must have had experiences. Certainly, we must have shared with our close friends. We must have shared them. And certainly, if they were sad, certainly our sadness must have become half after sharing with our friend. And joys must have increased, doubled. What is this experience, my dear friends? दुबावरीत म्हजे इश्टानो, दिसाच्या दिसा घडयेचे घडये देव आमकां आपयता. साबार मनशां वरवीं, साबार वस्तू वरवीं, साबार घडीतां वरवीं, साबार सैमाच्या वस्तू वरवीं. देवाचो ताळो आयकूंक, समजून घेवंक मातशें अवघड. ह्या सामुएलाक कितें घडलें? सामुएल समजतालो एली आपल्याक एली आपयता म्हूण. ताका समजनासलें देव ताका आपयता म्हूण. इली समजलो. एलीन ही गायडेड हिम एंड ही हॅड रियली स्वीट एक्सपिरियन्स. पेद्रूक जेजू आपोवन येवंक ना. जरी दुसऱ्या शुभ वर्तमानाक आमकां मेळटा, पेद्रू म्हणजे सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां घेवन आसले. ताका म्हणलें फॉलो मी. बट हियर वी सी डिफरंट वे, डिफरंट स्टोरी. जेन्ना आंद्रे जेजूसून रावलो, आंद्रेन ताका सांगलें आपल्या भावाक, आमकां मेसियस मेळ्ळा, तूं ये. आंद्रेन ताका आपयलो आनी जेजूशी व्हेलो. आंद्रे वॉज कॉल फ्रॉम गॉड. गॉड कॉल टू आंद्रे टू सायमन. म्हजे इश्टानो, देव आमकां जायत्या भासांनी आपयता. इट इज रियली व्हेरी इंट्रस्टींग हाव इट इज. आमी तो देवाचो ताळ आयकता जाल्यार sometimes it is not so easy to decipher, to interpret the call of God. It is not so easy. थोडी पावटी it's easy, straight jacket. थोडी पावटी is very difficult. We don't understand. हें करचें, तें करचें, कितें म्हणचें, वेचें, नाका वेचें, थंयसर ताका आदार दिवचो, ताका आदार दिवचो. Sometimes it is confusing and different. Yet we have to interpret. Samuel was helped by Eli to interpret God's call. Peter was helped by Andrew, his brother, to get him to Jesus. आमचे भशेन आमकांय म्हज्या इश्टानो जायत्या भासांनी देव आपयता. आनी आमी रियली वी वील बी फॉर्च्युनेट एंड ब्लेसड इफ वी कूड लिसन द कॉल ऑफ गॉड each and every day. It will be wonderful, sweet, pleasant and enchanting. No other experience we can get like being with Jesus. God is dwelling in us, but we fail to understand that. We fail to acknowledge, we fail to see that God is dwelling in us and to experience His presence in us. म्हज्या इश्टानो, खरेंच देवाचो आसण्याचो अनुभव घेवपूच म्हणल्यार आमच्या जिवितांत एक देणी आमकां पवित्र आत्म्याचें. तर आमी आयच्या दिसा जेजू लागीं मागुया. भगवंत पावलो म्हणटा, तुमच्यो कुडी तुमी पोजळपणाक लायनाकात. तुमच्या कुडींनी देव जी येता, देवाचें घर तें, देव थंयसर रावता. तुमी बऱ्या वस्तूंक ती वापरात, देवाक मोहीम हाडात. ते कुडी वरवीं तुमच्या जिविता वरवीं बरें करात. Try to experience God's love in your lives, God's presence in your lives, and really share with others. Like
Samuel must have shared with Eli again, yes, हांव सर्वेस्परान म्हाका बरेंच उलयलो तो म्हजे रे तुवें सांगलेलें न्हय म्हूण उलय सोमया तुजो ताकद तूं आयकता हांवें म्हणलें ताका आनी ताणें म्हाका जायतें सांगलें. Samuel must have shared his experience with Eli. And here, Andrew shared his experience with Peter, with Simon. We need to share. We need to tell others that I have really experienced God's presence in my life. I could have told a lot of stories like this. How God has guided me, how God has helped me, how God has made my life very rich and richer. How God has really guided us and saved us and protected us wonderfully. There are so many experiences as each one of you will have. Let us share with others and bring them to Jesus as Andrew did, as Eli did to Samuel. Let us bring them to Jesus with our pleasant experiences. How God loves us, how God guides us, how God is directing us in our lives. आनी तेन्ना म्हजे इश्टनो आमच्या जिवितांनी देवाचीं बेसांवां ओत्तेलीं, आमच्या जिवितांत देवाची देणी पावतेलीं, आमच्या जिवितां देवाच्या बेसांवांनी बोत्तेलीं. तर आयच्या दिसा आमी जेजू लागीं मागुया. हे सगल्या आपोस्तांचे मजतीन सामुएल आसा, पेद्रू आसा, आंद्रे आसा, हांचे मजतीन मागुया. सायबा तुज्या आसऱ्यांचो अनुभव आमकांय दी. तूं आमच्या जिवितांत जियेताय. हो अनुभव आमी दुसऱ्यांक सांगून तांकांय तुजेशी ओडून हाडून दी. आमी आमचो अनुभव दुसऱ्यांक सांगून तांकांय तुज्या मोगाची रूच दिवून दी. तूं कितलो बरो, कितलो मोगाळ, कितलो काकलुसार, कितलो सारको स्वादीक तूं, कितलो गोड तूं. तुजो आमचो अनुभव दुसऱ्यांक सांगूं दी. आनी भशेन आमी तुका मोहीम हाडूंक, आमच्या जिवितां अदीक गिरेस्त करूंक, आमच्या जिवितांतल्यान अदीक दुसऱ्याच्या मोगान आमी जिवंक पावूंक आमकां फाव कर म्हूण मागुया. देवाच्या आसऱ्यांचो अनुभव घेवंक आमकां खोल भावार्थाची गरज. आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ वाडोवंक सगळ्यांनी हात जोडून ही स्वता आमची भावार्थाची बराबर विचारुया. स्वत म्हणटा देवा, स्वरूपविदार बापा, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभोवलो, आंकवार मारयेताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, स्वर्गपुरवेला देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. म्हज्या प्रिच्या भयण भयणीनो, देव आमकां आपयता आनी बेसतनूय आमच्या जिवितां अदीक गिरेस्त करूंक, आमकां आपल्या आसण्याचो अनुभव दिवंक, आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक. तर ह्या वेळार असल्याच मनान आमची मागणी, आमचे आवडे, आमच्यो गरजो बापा फुड्यान घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बापाचे आपोवणेक पाळो दिवंक, देखीचें जिवीत जिवंक जेजूची कृपा आनी बळ तांकां मागुया. दोन्या देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवंक, नीत आनी शांती खातीर वावरूंक आनी अदीक करून ह्या मारामारी पिडे सोमयार लोकांक फावो त्यो सवलत्यो दिवंक सेवेचें मोन तांकां मागुया. दोन्या देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमची सुपुर्लीं भुरगीं आपले वडिलांक सवें देवाचो उपकार पळोवन तीं जें कितें सांगतात तें आयकूंक तांकां जेजूची कृपा मागुया. दोन्या देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान मारता उलो.
आमची तरणाटी आयज काल जायती फॅशन आनी स्टायली आपणायतात. अशें करतना तांच्यांनी आपली कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. कितलींच आमची भाव भयणां कोवीड-19 ह्या नव्या रोगाक लागून कोस्ट सोंसता. जायतीं जाणां मरून गेल्यान तांच्या आत्म्यांक शासनाची शांती मागतना पिडेन आसलेल्यांक बेगीनच पेकोणी फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. इल्लोसो गोतुकी रावन आमच्यो खाजगी गरजो आसात त्यो बापाक सांगुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. सर्गींच्या मोगड बापा, तूं कितलो बरो. दिसाच्या दिसा सवार भासांनी सवार मनशां वरवीं सवार वस्तू वरवीं तूं आमकां आपयताय. आमी तुजो ताळो आयकूंक, तुज्या देळ्यांनी बरोवंक, तुजो मोगाचो अनुभव आमी घेवन दुसऱ्यांकूय तो सांगून दुसऱ्यांक तुजेशी हाडूंक तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. निर्मोल भेटून ह्या सोऱ्याची सोम्या जेजून ती गोडलोली. ताचे कोण आपले मासरोगोत ताने पोसूंक आमच्या वोतम्यांक एक बोट करून जेजू बोलये आमच्या काळजाची भेट कोता. बापा मानून घे एकाने तुझ्या मानांक समर्पिता. निर्मोल भेटून ह्या सोऱ्याची सोम्या जेजून ती गोडलोली. ताचे कोण आपले मासरोगोत ताने पोसूंक आमच्या वोतम्यांक. म्हज्या बांदभडीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आयन मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर देव मानून घेव. सर्वेस्परा, जितली पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास करून संभ्रम कोत्ता तितले पावटी आमचे सुरवणीचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर, तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी शास्त्रनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र
तूं पवित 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 तलवारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्याच वैभवान हुसर्गी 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 तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय हुसर्गी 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 तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे बसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका तो वेंडीन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरेऱ्याचें हें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचें पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. आनी बापा जेजूच्या मोदनेचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगली आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंस धरून मिल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बेगीन जुसे तिच्या पोती सांगाती, बेगीन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वोदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत. आमेन.
देव आमचो मोग कोत्ता म्हणून तो आमकां जाय त्या भासांनी सांगूंक सोदता देखून तो आमकां आपयता ताचो तोण आमी आयकून घेवन ताच्या आसण्याचो अनुभव घेवन दुसऱ्यांकूय तो सांगून दुसऱ्यांकूय ताचेशी हाडूंक आमकां हें देणें मागून जेजून शिकयलें प्रार्थोन सगल्यांनी हात जोडून बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुमी येशू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बोवाळाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासनांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मैमोगान जेजू शांती भेटूंक या. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकुतकोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकुतकोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमी येशू क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळे आमच्या खोटेपणांतली आनी सोर वायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पडूंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोशेली वेगळी सोडूंक कधीच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बराबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जिविताचे उदक पियूंक येवचें तानेल्यारू जिविताचो उंडो हांव खावूंक येवचें भुकेल्यारू आमचो वोत्मो तानेला तुका पियूंक काशेता. आमचो वोत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता. आमचो वोत्मो तानेला तुका पियूंक काशेता. आमचो वोत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता.
प्रथुया देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकाच सुर्गीच्या उंड्यान दादोशी केलें तुरे एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर आनी आमी सदांच तुज्या आसण्याचो अनुभव घेवन दुसऱ्यांकूय तुजेशी उडून हाडूंक आनी आमची समेस्तांची जिवितां तुज्या बेसांनी भरूंक तूं आमकां फावो कर ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातशें बसात. सातोरेची कार्यावळ दर दिसा सुमाराच्या सकाळचे मीस जाता 7:45 7:45. एनीबडी कॅन कम. बायलांन नांव रेजिस्टर करचें आनी भितर येवचें. Volunteers will help you all. No need to be which ward, which sector, which zone. Anybody is most welcome. फाल्यां सकाळीं मिसा सकाळीं 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन झोन 10 पिपल्स हाय स्कूल, झोन 11 सांत थोमे. 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन झोन 12 लुईस मिनेझीस रोड, झोन 13 आल्तो गिमारायन्स. 5:30 वरांचेर सांजे कोंकणी भाशेन झोन 14 चर्च स्क्वेअर, झोन 15 आत्माराम बोरकार रोड. सोनवारा दीस सकाळचें 7:45 वरांचेर 7:45 इंग्लीश भाशेन, सांजे 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन. सांजेचे मीस बाटलें झोन 7 आनी झोन 16 दादा वायदिया रोड. येता त्या आयतारा दीस 24 तारखेर सकाळीं मीस 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन झोन 17 बोकादवाक आनी झोन 18 MG रोड आनी IC चॅपल. 9 वरांचेर मीस इंग्लीश भाशेन झोन 19 AHS रोड, 18 जून रोड, झोन 20 SV रोड आनी कांपाल. 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन झोन 1 मोंतेपियो, झोन 2 सर्कुईट हावस. पयलो कुमन्यांव आमचे फिरगोशेंत जातलो. भुरग्यांचो पयलो कुमन्यांव 2 भागांनी 7 आनी 14 जस्ट टू कीप द सोशल डिस्टन्सिंग एन ऑल. 2 पावटी जातलो 2 भागांनी 7 आनी 14 7th and 14th फेब्रुवारी. 10:30 वरांचेर हे दोनी आयताराचे कुमन्यांवाचे मीस जातले 10:30 वरांचेर. हे सुमारांत 18 ते 25 आमकां एकवटाचो आठवडो आमी पाळटाव. क्रिस्टियन युनिटी. सगळे जे आमचे क्रिस्तांव आसात, जे क्रिस्तांवां मदीं जायते वेगळोचार आसा, म्हणजे प्रोटेस्टंट आसात, काल्विनिस्ट आसात, जायते भासांनी आसात. हे सगळ्या मदीं एकवट आसूंक आनी एकाच जेजूक आमी सोत मानूंक, एकाच देवाशें आमी आसूंक हो आठवडो आसा. लेट्स प्रे फॉर दीस, फॉर क्रिस्टियन युनिटी. देव बरें करूं. उबी रावुया. तुमकां केरीत आशिर्वाद दितलो. दोर आशिर्वादा फाटल्यान आमेन म्हण तुमी जबाब दिवचो. सर्वेस्पोत तुमचे सवी आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागायात. सर्वेस्पोत तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं, तो तुमकां मोयपासान आनी काकलुतीन वागोवं. दुलो बायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर्पविदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवे सदां आसूं. बसून यात. जेजूच्या आसण्याचो अनुभव घेवन दुसऱ्यांकूय तो सांगूंक, दुसऱ्यांकूय जेजूशी हाडूंक आनी एकामेकाच्या मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. ओ गोनीत काकुतीच्या देवा, सगळी पोजा कोण दिता, जुसेवासा आमच्या गोंयकार बाबाक, विचलोय म्हूण भक्ताच्या एकतारा. ओ गोनीत काकुतीच्या देवा, सगळी पोजा कोण दिता, जुसेवासा आमच्या गोंयकार बाबा.
आस्कार्या मागा आमकां कुरपा सोर्गीच्या भोगता सोर्गीच्या भोगता मागा आमकां कुरपा सोर्गीच्या भोगता सोर्गी